भितर भितर रानांनी रावपी आनी पुरायपणे रानाचेर आदारून रावपी हो आमचो आदिवासी समाज. ह्या आदिवासी समाजाचे प्रत्येक सण विंगड विंगड पद्दतीन सादर करतात. गोंयातल्या काणकोणा, केप्यां, सांग्यार ह्या तालुक्यातल्या आदिवासी लोकांचो शिगमो खूब वेगळ्या तरेन सादर जाता. तातूकच काणकोणातल्या बड्डे वाड्या वयलो शिगमो खूपच वेगळो. देड दोन वरां चलप, झाडांच्या ताळ्यांचो माटोव करून दाण्यांनी रावप हेच ह्या वाड्या वयले खाशेलपण. बड्डे वाड्या वयलो शिगमो मकर संक्रांती पासून सुरू जाता. मकर संक्रांती जाली म्हणटकीर शेतांक दुल्लार खेळप आनी शिवरात्रेक सोपवप. शिवरात्रेक शिवरात्रा जाली म्हणटकीर माटवाच्या कामाक लागप. एकादशीच्या पहिल्या आयतारा जावं बुधवारा तोणी मारप. दशमीक मेळ काडप. हो मेळ तीन दीस वेगवेगळ्या गांवांनी खेळप. होळयेच्या आदल्या दिसा गांवांत भरप. होळयेक वाडोभर खेळप आनी मांड मोडप. होळी जावन तिसऱ्या दिसा जात्रा करप आनी जात्रेच्या दुसऱ्या दिसा शेळ्यांचे उदक न्हावप हो ह्या वाड्या वयलो शिगमो. तर सांगणी मारप, मेळ, तालगडी, ओळ, रोंबड हे खेळाचे वेगवेगळे प्रकार. असो हो बड्ड्या वाड्या वयलो आगळो वेगळो शिगमो. अरविंद हळदणकर म्हणून तेजेर आम्ही पी एच डी केला. आमगे शिगम्याचे डॉक्टरेट मेळ्ळा का तुमगे शिगमे? अरविंद हळदणकर मल्लिकार्जुन प्रोफेसर. तो Thank you.